Like, subscribe, and get notified. Uttar Bhajani Saptah, which is commencing from 10th of August, 10th and 11th, and there will be ferry for around 7 days. So we have taken the stock of the law and order arrangement from the police, traffic, and other points were also being discussed here. आजची जी मीटिंग असली ती आमचे डेप्युटी कलेक्टर ताणें आपयल्ली आनी करमली आनी त्या मिटिंगेक वेगवेगळे सरकारी पावंड्याचेर जे कितें स्टेप्स घेवपाक जाय पावलां उबारपाक जाय तेजेर चर्चा जाली. खास करून लॉ एंड ऑर्डर जे आसा ते खंय पुलीस डिप्लॉय करपाचे ताजे संदर्भांत चर्चा जाली. ताजे नंतर ट्राफीक पार्किंग वेवस्था जी आसा तेजेर कशें कितें करपाचें तेजेरूय चर्चा जाली. दुसरी गोष्ट हेल्थाच्या बाबतींत जे प्रिकॉशन घेवपाक जाय, मेडिकल फॅसिलिटीज डॉक्टर्स दवरपाची केला, नर्सीस आसताले, मागीर उजो पालोवपी जे आसा फायर ब्रिगेड तेंची खंय खंय अरेंजमेंट केल्ले आसा तेजे संदर्भांत चर्चा जाली. मागीर जे भायले जे कोण स्टॉल घालतात व्हडा संख्येन ते आसतात तेंचे खंय तरी हळशीक जावचें न्हय म्हणून टॉयलेट्स उबारपाचे केल्ले आसा डिफरंट प्लेसीचेर ताजेरूय चर्चा जाली. खास कर आम्ही ट्रॅफिकाकूय सांगला आमच्या वास्कोन मातशें कंजेशन जाता बिकॉज ऑफ ट्रॅफिक व्हेकल्सा खातीर म्हणून आमी सांगला रेंट कॅब वाले आनी जे रेंट बायक वाले तांकां एक रिक्वेस्ट आसा तेंच्यांनी हे 7 दीस सप्तका दिसा ते तुमचे गाडयो थंय दवरचे न्ही. मातशें तुमकां त्रास नाका आनी आमकां लोकांकूय त्रास नाका. फर्स्ट थिंग सांगला. सेकंड थिंग सांगला पुलिसांकूय आमी सांगून दवरलेलें आहा जे आमचे एजंटगिरी करता जे आमचे स्टॉलांचेर तांकांय तेंच्यांनी तेंचेर एक्शन घेवची आनी जेन्ना आमच्या म्युन्सिपालिटीचे कर्मचारी थंय आसा जाल्यार तेंच्यांनी तेंचे आयडी कार्ड घेवन तांकां चॅक करपाचो हांव म्युन्सिपालिटीचो मनीस काय तो भायलो मनीस. आमचो एलोबर्ट अरेंजमेंट्स केला सगळे. सो गोवा पुलीस इज समथींग अराउंड 400 स्टाफ. आमचे स्टाफ लॉ एंड ऑर्डर लागतले. बिसायड 400 स्टाफ ट्रॅफिकाचे अराउंड 50-70 लोक आमकां ट्रॅफिकाक लागतले. आनी हितून आमी लोकांक सगळे सुविधा दिवपाक सगळे अरेंजमेंट्स केल्ले आसा. वॉच टावर्स आसा, मागीर आमी CCTV आहा, मॉनिटरींग जातले आनीक कांय अनटोवर्ड इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी रावंड द क्लॉक स्टाफ घालतले. Watch on Herald TV.